Page 331. बापाची आणि पुताची आणि पवित्रात्म्याचे नावी. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसू. लौकिकां खातीर भेटयलोल्या आयताराच्या मिसांत तुमी भाग घेतात. आमकां व्हड संतोश आनी आनंद भोगता आनी अशें तुमकां आमी मोगाचो येवकार दिता. ह्या वेळार आमची भयण कांय बरीं कळपणां आमच्या दोळ्या मुखार दवरतली ती आमी चिंतांत आयकून ह्या मिसांत वांटो घेवया. मोगाल बावा भयणींनो, आयज सद्या कालाचो 26वो आयतार. आयच्या सेवा धर्माचो विशय तुमी क्रिस्ताची. केदे व्हडले भाग आमचे आमी क्रिस्ताची जावंक. चिंतनांनी, उतरांनी आनी कोरण्यांनी क्रिस्ताची आमी जावं. सांत पावलूस सांगता ते आमी म्हणोंक पावोंक. फकत क्रिस्त म्हज्या जिविताक अर्थ दिता. आयज लोकिकांच्या मुन्यापणाक भेटयलोलो आयतार पालतना आमकां सगल्यांक ते मागीर बिश्प, पाद्री, दियाकन वो लौकीक जावन आमच्या पवित्र स्थाना वरवीं तेंच आपोवणें मेळ्ळें म्हूण मनाक दवरया. लोकिकांनी आपलें मुन्यारपण चलोवंक तांकां फावो तो जागो पवित्र सोबेन सदांच मेळचो म्हूण मागून संतोशान हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवया. आनी मोशा मोगाल बाबा भयणीनो, हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर काल्तिकायेन आमची पातकां ओळखून घेवन देवाचे बोगसणे मागुया. सगलीं बरोबर. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान, चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या स्वरस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Amen. So
मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इस्तान संवसारी सर्वेस्परात देवा सर्गींच्या राया सोर पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिनवासतां तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा कोमिरा भाशेन संवसार बदलूंक आनी ताका नवें जिवीत दिवंक शुभ वर्तमानाचें उतर तुवें आमकां दिलाय. तुजे येवजणे पोरमणे बाबार्थ्यांची ओदीक व्हड संख्या संवसारीक कारबार रातावळी चलोवन समाजाचे परगटी खातीर वावुरतात. क्रिस्ती जिवितान कोतकोतान सदांच आपल्या कामा वरवीं संवसारान तुजें राज इश्टापूंक तुजे कुरपेचो आदार तांकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्रात्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. लोकगणतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्वर कुपांत देंवून आयलो आनी मोइजेसा कडेन उलयलो. उपरांत ताचे सवें आत्मो आसलो तांतलो थोडो काडून ताणें 70 जाणांक दिलो. तांचेर आत्मो देंवलो तेन्ना तांणी संदेश दिलो पूण उपरांत तांणी आनीक संदेश दिलो ना. दोग मनीस पेडण्या मैदानार रावलोले. एकल्याचें नांव एल्दाद आनी दुसऱ्याचें मेदाद. तांचेरूय आत्मो देंवलो. जोरूय ते तोंबुशी वचूंक नासले तोरूय नेमलोल्या मोदें तांचीं नांवां आसलीं. तांणी पेडण्या मैदानार संदेश दिवंक सुरू केलें. एक तरणाटो ही खबर मोइजेसाक सांगूंक गेलो. ताणें म्हणलें, पळय एल्दाद आनी मेदाद पेन्या मैदानार संदेश दितात. तेन्ना भुरगेपणार तान मोइजेसाचो सेवक आसलो तो नुनाचो पूत जोसुये अशें म्हणूंक लागलो, म्हज्या दोनया मोइजेसा तांकां मना कर. पूण मोइजेसान ताका जबाब दिलो, म्हजे पासत तूं निर्दुकाय करताय. सर्वेस्पराची सगळी पर्जा प्रवाद्यांची जाली जाल्यार आनी सर्वेस्परान तांचे भितर आपलो आत्मो घाल्लो जाल्यार हांव कितलो खुशी. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्वराची समूर्त सर्व बरी जिवाची घोटाय. सर्वेस्वराचे नेम सदांच खरे नेणट्याची जाणवाय. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्वराची भक्ती भोव पवित्र सदांच तोकपाची.
सर्वेस्वराचे निर्णय स्वताचे सगळे नितीचे सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष देखून तांतल्या तुज्या सेवकाक मेळटा जाणवाय आनी तांकां पाळो दिवन तो व्हड इनाम जोडटा पूण आपल्या सगळ्या चुकीची कोणाक वळख आसत नेणारपणांनी केल्ल्यो म्हज्यो चुकी म्हाका भोगोस सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष तुजे सेवकाक गोरवी जावंक दिवं नाका गोरवाक म्हजेर अधिकार चलूंक निर्मू नाका तेन्ना हांव गुन्यांव विणी चलतलों व्हड पातकांतलो मेकळो जातलों सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष भाग्यो जाकोबाची चिटी वेले वाचप बाबा भयणीनो आतां तुमकां गिरेस्तांक सांगता तुमचेर येवचे आसात ते हाल उपद्र्यांक लागून विलाप आनी रुदोन करात तुमच्यो गिरेस्तकायो कुसल्यात आनी तुमची नेसनां सांचेन केल्यांत तुमच्या भांगाराक आनी रुप्याक कोलम लागल्या आनी ही तांची कोलम तुमचेर आड गोवाय दितोली आनी उज्या पोरी तुमचे मांस खातोली सोपूंक पावल्यात तसले निमाण्या दिसाक तुमी गिरेस्तकायो पुंजायल्यात तुमच्या शेतांची लुवणी केल्या त्या वावराड्यांक जी तुमी मजुरी दिवंक ना ती आतां तुमचेर आड बोब मारता आनी तांचे हाल हुयेली 7 दोलबारांचो सर्वेस्पोराच्या कानार पडला ह्या संवसारांत तुमचें जिवीत सुस्त आनी कामचाराचें जाला पिडापीड दिवन तुमी मातल्यान निरोप्राद्यांचेर फॉर्मोण मारून तुमी ताका जिवेशी मारलो आनी ताणें तुमचेर आड बोळ करूंक ना देवाचे उतोरे उद्गार सोम्या तुजे उतर स्वता वरवीं आमकां संस्कार लोली कोर सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका कृष्ण जुआवान उलोवन जेजूक म्हटले गुरुजी आमचो पाटलाव करिना तसल्या एका मनशाक तुज्या नांवान देंवचार काडटना आमी देखलो आनी ताका आमी मोना केलो पूण जेजून म्हटले ताका मोना करूं नाकात कित्याक म्हज्या नांवान विजमीत करीत आनी रोकडोच म्हजेर वायट उलयत असो कोणूच ना तर आमचेर आड ना तो आमच्या बागा आसा हांव तुमकां खरेंच सांगता तुमी क्रिस्ताची म्हूण कोणूय तुमकां एक पात्र बोर उदक पिवंक दीत जाल्यार ताची मजुरी ताका अंतरची ना पूण बाबाड धरतल्या ह्या ल्हान भुरग्यांतल्या एकल्याक
कोणूच वायट देख दीत जाल्यार गाडू ओडटा तसलें एक दांत्याचें पेड ताच्या गोळ्याक बांदून ताका दोर्यांत बुडयल्यार ओदीक बरें जातें. आनी तुजो हात तुका पातकाचो सोयेक जायत बी तो कातरून उडय. दोन हात आसून एमकोडान पालो ना तसल्या उज्यान वेचे परस लुंगडो जावन जिवितान भितर सरल्यार तुका ओदीक बरें. आनी तुजो पांय तुका पातकाचो सोयेक जायत बी तो कातोर. दोन पांय आसून एमकोडान भितर उडयलोले परस तोंटो जावन सासणाच्या जिवितान भितर सरल्यार तुका ओदीक बरें. आनी तुजो दोळो तुका पातकाचो सोयेक जायत बी तो उमटून भायर उडय. दोन दोळे आसून एमकोडान तुका उडयलोले परस एक दोळो नासतना देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक तुका ओदीक बरें. तोय एमकोडान तांचो किडो मोरून मरोना आनी उजो केन्नाच पालोवना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाण तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाल बाबा भयणीनो, कोरियन वॉर हें झूज जातालें 1950 ते 1953 पर्यंत नॉर्थ कोरिया आनी सावथ कोरिया. आनी ह्या झुजाचो परिणाम एकदमूच वायट जालो. फार्मार उजो मोर जायते मेले. आनी भाव भयणीनो, एका गांवांत एक इगोर्ज आसली, तिकाय मार बसलो. आनी इगोर्जेच्या आदारार एक जेजूचो स्टॅच्यू आसलो वयर आनी सोबे माजार दिश्टी पडटालो. तोवूय खाला पडलो. पेड आसलें तें कोसळोन पडलें. ही इमाज, ही स्टॅच्यू जेजूची आसली, तिचे कुडक्यान कुडके जाले. पोरजेक धोको बसलो. थंयसर ते इगोर्जेचो विगार आसलो, ताका ओदीक धोको बसलो. शॉक जालो ताका. पूण ताणें काळजीदारपण घेतलें, घोटाय घेतली. कितेंय जावं, ही जेजूची इमाज पडल्या पळय ती आनी कोसळोन पडली, कुडक्यान कुडके जाले, तो ते कुडके पुंजायता. इमॅजीन कितलो वेळ ताका लागतलो. आनी तो एक कुडके एकठांय करून ही परत इमाज जेजूची घडून हाडूंक सोदता. आनी हे अमेरिकन सोल्दाद शिपाय ताका आदार दिता. आनी अशें घडटा की ही इमाज घडोवन हाडटा तो, पूण ते इमाजीचे जेजूचे हात ताका मेळोच ना. ताका ओदीक शॉक जाता. ह्या अमेरिकन शिपायांक गोमता तें आनी ते ताका सांगता, फादर भियेनाकाय, आमी हे अमेरिकेक वत्ता आनी तसलेच हात हे इमाजीक घालता. आनी हो विगार ताका सांगता, नाका, गरज ना, आमी कितें करुया, हें पेड आसा तें बांदुया आनी ह्या पेडाचेर ही इमाज हात नासलोली आसा ती आमी घालुया. आनी तेवशिलान लोक येता वेतालो ते इमाजीचेर नदर घालतालोच.
आनी तो म्हणटा पॅड आसा पळय थंयसर हीं उतरां आमी बरोवया. फ्रेंड, lend me your hands. Friend, lend me your hands. इश्टा, तुजे हात म्हाका दी. येतो वेतो लोक खरेंच हीं उतरां वाचता. आनी हीं उतरां भाव भयणीनो आनी ही खरी गडणी तुमच्या दोळ्या मुखार हांवें दवरल्या. आयज जेजूचो ताळो आमकां लौकिकांक गृहस्थी भाव भयणांक जावन आसा होच. म्हाका गरज तुमच्या हातांची. हें देवाचें राज चलतलें जाल्यार भाव भयणीनो जेजू ना आमचे मोदेकोत जे भाशेन तो 2000 वर्सां फाटीं आसलो. पूण ताणें आपणा बरोबर आनी आपणाच्या वावरांत हें देवाचें राज फुडें व्हरूंक 12 जाणांक वेंचून काडले. दुसऱ्या शिसांक ताणें बरोबर घेतले आनी ताका हुकूम घातलो वचात आख्ख्या संवसाराक आख्खे रचणेक बरी खबर परगट करा. आनी पवित्र सोबेचो वावर ताणें भाव भयणीच्या आमच्या हातांत घातलेलो आसा. भाव भयणीनो पळयात आयच्या पयल्या वाचपान तुमी आयकलां 70 एल्डर्स जाणटे म्हणजे तांकां जाणवाय आसा, तांकां मॅच्युरिटी आसा. मोइजेसान तांकां वेंचून काडले. मोइजेसाचेर पवित्र आत्मो आसलो, तोवूय पवित्र आत्मो तांचेर देंवलो आनी तांणी देवाची परगटणी केली, देवाच्या राजाची बरी खबर. आनी ते थंयसर एका मैदानार आसले, लोकूय थंयसर आसलो. आनी कितें घडटा तें पळया. एक अजाप कशें, एक विस्मीत कशें थंयसर आनीक 2 इंडिविज्युअल्स आसले, 2 जाण आसले, एल्दाद आनी मेदाद. ते तांच्या जोम्यांत नासले, जोम्या भायर आसले. पूण हो आत्मो तांचेरूय देंवलो आनी तांणी कितें केलें, ह्या आत्म्याच्या बळान तशेंच देवाची परगटणी केली. आनी मोइजेसा बरोबर एक सांगाती आसलो, ताचें नांव जोशुआ. आनी जोशुआ कंप्लेन कशें करता मोइजेसाक. पळय म्हणटा सायबा, हे आमचे 2 जाण आसा ते आमचे न्हय, तेवूय परगटणी करता. आनी मोइजेस सांगता तूं भियेनाकाय, तुका नोसाय जावंक फावना. ते परगटणी करता, करूं दी. पळय देव कसो आपयता तो पळयात भाव भयणीनो. देवाचो आत्मो, देवाचें हात बोट सगळ्या मनीस कुलाचेर पावता. तो तांकांय घेता आपल्या बागाक ही बरी परगटणी देवाचें राज फुडें व्हरपाक. कितलें सोबीत मोन देवाचें आनी कितलो देव तो पोदवेदार. तो सगळ्यांक एकठांय करता, आपल्या भागाक घेता. आनी असलींच कल्पना आमकां मेवल्या आयच्या शुभ वर्तमानांतूय आमकां तेंच मेळटा. 2 जाण तशेंच देंवचार काडटा जेजूच्या नांवान. ते जेजूच्या शिश न्हय, ते जेजू वांगडा नासले. आनी जेजू आपल्या शिसांक सांगतात, जेन्ना शिसांनी ताका सांगलें पळय कोण कोण तुज्या नांवान देंवचार काडटा, कोण कोण तुज्या नांवान बरें करता, कोण कोण तुज्या नांवान विस्मीत कोत्ता, ते आमच्या बागाक ना. आनी जेजू तांकां सांगता, जे कोण कितें बरें करता ते आमच्या बागा आसा, ते आमच्या वांगडा आसा, करूं दी तांकां. भाव भयणीनो, ही चिंतना आमी घेवया आमकां. कित्याक आयज तुमी आयकलां सुरवातेच्या उतरांनी हो लौकिकांचो आयता, ले फेथफूल ऑफ क्रायस्ट. जेजूचे क्रिस्ती भावार्थाचे तुमी भाव भयणां लौकीक
गृहस्थी भाव भयणां, तुमकांय देव आपयता तुमच्या खांदार हो वावर करपाक. आनी आमचे दियोसेसींत आयज हो दीस आमी तुमकां भेटयता. हो आयतार तुमचे खातीर भेटयलेलो आसा. म्हणटकूच तुमकांय हें मन आसूंक जाय, हें काळीज आसूंक जाय देवाचें राज फुडें व्हरूंक, देवाच्या उतराची परगटणी करूंक. पयले सुवातेर हो लौकिकांचो वावर कोण भाशेन मांडून हाडूंक एक व्हडलें खातें आसा. लेइटी सेंटर आसा, डायसेजन सेंटर फॉर लेइटी, ते सगळे मांडून हाडटा. तुमकां हाची वळख आसा. आनी एके फिरगोजेंत भाव भयणीनो हो वावर जेजूचो फुडें व्हरपाक घडून आसा. हो फिरगोज गवळीक सभा, पॅरीश पास्टरल कावन्सील, आनी हाच्या बरोबर कितले आनीक दुसरे बॉडीज आसा, असोसिएशन्स आसा, सोसायटीज आसा. आमची सगळ्यांची तुमची वळखीची कॉन्फ्रारिया आसा, आनीक आमचे ट्रस्ट आसा, आनी कितें आसा, सेंट विन्सेंट द पॉल सोसायटी आसा, दादल्यांची आसा, आमचे फिरगोजेन आमचे फिरगो बायलांची आसा. तशेंच भाव भयणीनो लिजन ऑफ मेरी आसा. आनीकूय कितें आसा, मागण्याचो जोमो इंग्लीश भाशेन आनी कोंकणी भाशेन. ऑल्टर बॉयज आनी ऑल्टर गर्ल्स, युकारिस्टीक मिनिस्टर्स, हें सगळें तुमकां तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता. तुमी समजून घेवपाक की तुमी गृहस्थी जेजूक जाय. तुमी जावन आसा हे जेजूचे हात. आनी आतां हालींच पाप सायबान आनीक 2 घडून हाडल्या मिनिस्ट्रीज. आनी ह्यो मिनिस्ट्रीज म्हटल्यार लेख्ठ, हें वाचप कोत्ता पळय तें देवाची उतराची परगटणी, तो एक मिनिस्ट्री भाव भयणीनो. पाप साहेबान तें फॉर्मायलां तें तुमकां लौकिकांक दिवपाक एक मिनिस्ट्री कशी तुमच्या हातान तें घालपाक. आनी दुसरी म्हणटा पळय ती कॅटेकिस्ट, देव संदेशकार आमचे इगर्जेंत आसा भुरग्यांक. आनी आमी समजूंक फावना हो वावर जो देव आमकां करूंक आपयता पळय तो वावर आमी ह्याच बाबडतान आनी बऱ्या मनान फुडें व्हरपाक. युकारिस्टीक मिनिस्टर्स आसा, ले पीपल ते मॅन एंड वुमन, तांकां वेंचून काडलेले आसा. तेंची तयारी जाता, तांची आकारणी जाता. आनी ते कितें करता, जायत्या भाव भयणींक, घरांत आसलेल्यांक, दुयेंतींक, पिडेवंतांक पवित्र कोम्याव दिता. जेजूची कूड आनी मास जेजूचे तांकां दिता भाव भयणीनो. आमी समजूंक फावना फकत तें काम पाद्रींचेंच, तें काम कोणाक वेंचून काडलेल्यांचेंच ना, सगल्यांचें हात बोट घालूंक जाय आमी ह्या देवाच्या वावराक, हो देवाचो वावर फुडें व्हरपाक. आनी देखूनच भाव भयणीनो आमची गायन मंडळ आसा, आमचे वाचपी आसा भाव भयणां, मागीर आमचे इगोर्जेन काम करतले हे दुसरे भाव जावं आमचे साक्रिस्तांव पुर्यान, तांचें आपोवणें तें. आनी देखून हो आमचो फिरगोज गवळीक सभा, मागीर आमची कॉन्फ्रारिया, आमचें ट्रस्ट आनी दुसरे हेर सगळे भाव भयणो हाताक हात दिवन आमी काम करूंक जाय. जेजू आमचे हात मागता, जेजू आमचे पांय मागता, जेजू आमचे दोळे मागता, जेजूक आमचे कान जाय, जेजूक आमची जीब जाय. कित्याक ह्यो सगल्यो वस्तू गरजेच्यो आमच्या गरीब आनी सांडलेल्यांक, गरजेवंतांक तांचे मजत करूंक, तांचें जिवीत हावू करूंक. तशें तुमी आयकलां आयच्या दुसऱ्या वाचपान. बागेवन जेम्स जाकोब कितें सांगता, तें कसलें जिवीत जावन आसा त्या ग्रेस्त मनशाचें. सगळीं फकाणां तीं ग्रेस्त मनशाचीं.
बरी आंगोस्त्रां न्हेसून भांगर घालून देव ना आनी तो देव दुसऱ्यांक दिना ताचें सगळें कुसोन वेतोलें, ताका सानोस लागतली ती कितलींय बरी आंगोस्त्रां घालूं. आनी हें खरेंच घडलां भाव भयणीनो. आमच्यांनी आतांच्या काळार ह्या कोवीड काळांत कितें करूंक जाय आनी कितल्या जाणांनी केलां. हो आनी तो धर्म पळय नासतना, ही आनी ती जात आनी कात पळय नासतना एकामेकाच्या गरजांक ती पावल्या. कोणाक एक बरें उतर जाय आसलें, कोणाक एक बरी बूद जाय आसली. हेंवूय भाव भयणो जावन आसा काम देवाच्या उतराच्या परगटणेचें काम. म्हणटकूच हो आयतार आमी पाळटाव, हें सुमान आमी अशेंच कोत्तले. आमकां मागण्यांची गरज, आमकां पवित्र आत्मेची गरज. जे भाशेन हो आत्मो त्या 70 एल्डर्स हांचेर देंवलो आनी तांणी परगटणी केली. आनी त्या भायर ते 2 जाण दुसरे आसले पळय, तांकांय देवान आपयले. तशेंच देव आमकां आपयता, तुमकां आपयता, आमकां आपयता. कोणेंच समजोंक फावना हांव होपलेस, कोणेंच समजूंक फावना हांव वतलेस. ना, तुमी एकदम गरजेचे. तुमी तुमच्या हातांनी पांयांनी कितलो वावर जेजूचो करूंक जाता. बाबाड दवरा देवाचेर, बाबाड दवरा तुमचेर. हें तुमचें वोकेशन, हें तुमचें वोकेशन सुफळ जावं आनी सगल्यो आमच्यो फिरगोजो आनी आमची गोंयची गरज परजोलीत जावं बाबाडतान आनी प्रिती मोगान. उबी रावया. आमचो बाबाड सोबे माजार परगटुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभोवलो. आंकवार मुरेतान जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मोदेन देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तो इतान जिव्यान मेल्ल्यांची मुडसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, आमचें काळीज उकतें करून बापा मुखार आमच्यो गरजो घालुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी, लौकिकांनी पवित्र सभेंत संपूर्णयेन आपले आपोवणें जियोंक तांकां गरज तितली उत्तेजन दिवंक देवा लागीं मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी वळखून लोकांक मोगा सेवेंतल्यान समाजीक बऱ्यापणा पासत आमी देवा लागीं मागुया. लौकिकांनी आपली मोणयारपणां पवित्र सभेंत आनी समाजांत कुर्बेन चलोवंक आनी ती क्रिस्ताची म्हूण सदांच दिसून येवंक देवा लागीं मागुया. Jezus,
कोश्टांक आनी पिडेक संपडलेल्यांची सेवा करूंक लौकिकांची मनियारपणां आसात तांचे वरवीं जायतीं बरीपणां जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान चोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. बोव मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या बलिदाना वरवीं आख्या संवसाराची सोडवण करूंक तुजी खुशी जाली. संवसारी बेसान तुजे सोडवणेचें काम करूंक तूं आपयत आसाय तांचो वावर मानून घे आनी तांकां पवित्रायेचो कोमीर जावंक आनी जेजू क्रिस्ताच्या मोना भावान सगलो संवसार भरूंक ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं कृपा दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वाडटा. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बाप्पा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मोन्ना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमा सोमेस्तान जिवीत सासनाचे. आपल्या मोहिमेवोन स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतांनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची.
तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबार्ताचो गूट परगोटुया. सुम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एका संगतें पियेता तितले फावटी तुवें भगवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपुनी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इस्तागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्म दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्वींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्यान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकोटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती तुमी सगळीं सुभागी. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. क्रिस्त प्रसादा वेल्यार गायन घेवया D2 पेज नंबर 47. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजे कुरपेचे बोरतेंत आनी जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणान तुवें आमकां दिलाय तो वांटो घेवन आमी तुका प्रार्थाव. संवसारी रातावळींनी आसलोलीं तुजीं भुरगीं शुभ वर्तमानाच्या स्वताची दिरादीक साक्षीदारां जावं आनी तांचे वरवीं तुजी पवित्र सोबा संवसारांत आपलें काम सदां व्हडे सुटसुडायेन चलोवन व्हरूं.
हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सुमानाचो प्रोग्राम. आयतार आमी भेटयला लोकिकां खातीर. सकाळीं मीस आमची दुसरें म्हणटा पळय तें 9 वरांचेर इंग्लीश भाशेन आनी सांजे 5:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन. 27 27 तारीख बागयोंत विसेंत पावल हाचो परब. 29 होली आर्केंजल्स मायकल गाब्रियल आनी राफायल हांची परब. 30 सप्टेंबर सेंट जेरोम. 1 ऑक्टोबराची सेंट टेरेसा ऑफ द चायल्ड जीजस. 2 ऑक्टोबराची द होली गार्डियन एंजल्स. 1 ऑक्टोबराची म्हयन्याचो पयलो शुक्रार आमी पवित्र कोमयाव पिडेवंतांक आनी जाणट्यांक भेटयतल्या. सगलीं जाणटी आनी पिडेवंतां तयार रावची आनी घरच्यांनी सगली तयारी करची. त्या दिसा म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा सांजे 5:30 वरांचेर युकारिस्टीक आडोरेशन आसा आनी उपरांत 6 वरांचेर मीस आसा. आमची नोवेना आवर लेडी ऑफ रोजरी सुरू जाता 28 सप्टेंबर. नोवेनाचे मीस सांजे जातलें 6 वरांचेर. ऑक्टोबराचो म्हयनो जावन आसा रुजारीचो म्हयनो, रोजरी मंथ. आमी सगल्या फामिलींक उलो मारता आपआपल्या घरांनी हें रुजाय सायबिणीचें देवस्थान तेर्साचें मागणें करचें म्हणून. आमचे इगोर्जेन सकाळीं तेर्स जातलो इंग्लीश भाशेन 7:30 वरांचेर. मागीर 8 वरांचेर मीस आनी सांजे 5:30 वरांचेर तेर्स जातलो कोंकणी भाशेन आनी उपरांत मीस 6 वरांचेर. वर्ल्ड मिशन्स डे मिसांवांचो आयतार ऑक्टोबराच्या आयतारा 17वेर जातलो. आमचे लागीं मिशन कॅलेंडर्स आनी एनवेलॉप्स आयलोले आसा. उदार काळजान तुमी ते व्हरून तुमची फुडना पाकळी दिवची. एक विकेंड प्रोग्राम आसा म्हटलेलो रेट्रोविल इंडिया आनी घडोवन हाडला काजाऱ्यां खातीर. तांचें काजारी जिवितान जर कांय आडकुडे आसता जायते फावटी आनी काजारी जिवीत बरें जावंक तांकां तो सुरू जाता 22 फेब्रुवारी 22 शुक्रारा दीस आनी तें सोंपता 24 आयतारा दिसा सांजे 5 वरांचेर ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत. सेंट जोसेफ वाज स्पिरिच्युअल रिट्रीट सेंटर हांगासर ओल्ड गोवा. रेट्रोवील हें उतर फ्रेंच म्हटलेलें आसा. तेची ओर्थ म्हटल्यार रिडिस्कवर आनी स्टार्ट अफ्रेश. 2 तारीख आयतार 7 ऑक्टोबराची सोनवार पडटा आनी सांजे आमचें मीस आसा आयताराचें 6 वरांचेर आनी मिसाची मांडावळ करता झोन्स 14 आनी 15. आनी 3 तारखेर ऑक्टोबराचे आयतार सद्या काळांतलो आनी मिसां हे भाशेन 7:30 वरांचेर झोन 16 आनी 17. 9 वरांचेर इंग्लीश भाशेन झोन्स 18 आनी 19 आनी 5:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन झोन 20. एक उपकार मागता. कालांगूटच्या पादविगारान एक चीट पातयल्या आनी आमी ही नोटीस बोर्डान ताचो पोस्टर धाकटुलोच घातलेलो आसा. आवय बापूय मागता आपल्या भुरग्या खातीर 5 वर्सांचो पूत तांचो डायलन बॉर्जीस. ताका एक केरीत पिडा जाल्या अवचित तरेची पिडा स्पायनल मास्क्युलर आट्रोफी. ऑपेरेसांवाची गरज आसा आनी ऑपेरेसांवाक एक इंजेक्शन दिवंक जाय आनी तेल्ल्यानूच बरें जाता. आनी तें म्हटल्यार तांकां 5 क्रूट जाय. म्हणटकूच ती उदार काळजान तुमचे लागीं फुल पाकळी मागता. तर फुडें सरा आनी थिंगासर घातलेलें आसा नोटीस बोर्डार. तुमच्या बँकान दिवंक जाता वो आमचे लागीं दिवंक जाता आनी तुमचे आदार तुमकां आमी देव बरें करूं आनी फुडेंच म्हणटा.
आयज मिसाची मांडावळ केल्या 15 आनी 16 जून तांकां आमी करीत भाशेन दिनवासता आनी हो आयतार लौकिकाचो आयतार फळादीक जावं आशिर्वादान बोल्लोलो जावं म्हूण आमचें मागणें उबे रावून देवाचो आशिर्वाद घेवया सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सगळे आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटाक गायन घेवया F21 पेज 95